ह्या पवित्र कोर्शमिसांत वांटो घेवंक आमी सगळीं एकठांय जाल्यो. पवित्र संस्कारांनी आमी तेला वापुरताव तांचेर आमचो गवळी बाप आयज आशिर्वाद घालतलो. तशेंच आमचे यात्नीक भाव आमच्या गवळी बापा सांगातात ह्या मिसांत वांटो घेवंक यात्नीकपणाचे मागणे दिसा केल्ल्यो बासावण्यो आनीक एक फावट नव्यान करतले आनी आपले मुण्यारपण विस्वाशीपणी जिवंक अनेकदां देवाक भास दितले. ह्या आयच्या मिसांत गवळी बाबा संस्कारनी वापुरतल्या तेलांचेर आशिर्वाद घालतलो. ती म्हणल्यार पिडेस्तांचे माखणेचें तेल, णव शिसांचें तेल, क्रिस्माचें तेल. तेल घोटायेची आनी तेच बरोबर पवित्र आत्म्याची बोरतेची खुणां. आयज पवित्र करता तीं तेलां पास्कांचे परबे दिसातावन समरंभतल्या संस्कारांनी आख्खें वरसभर आमी वापुरतले. आयच्या ह्या दोपाचीक समारंभाक खेरीत विशय म्हणल्यार जेजू भाशेन परिशोदीक गवळी जावया. दर एक यात्नीक आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान परिशोदीक मोण आपणावंक आनी नीज गवळी जावंक गरज. ही कृपा जेजूक आमचेशी राव म्हूण मागून ही मिसाची भेट समरंभताना मागुया. आमच्या गोंयच्या महादोर्म प्रांतांत आमकां व्हडा संतोशाची खबर म्हणल्यार आमच्या महादोर्म प्रांताक तशेंच वेगवेगळ्या धार्मीक संस्थांक जायते नवे यात्नीक फावो जाले. तांकां आमी माई मोगान येवकार दिता. तशेंच आमचे मदें जायते यात्नीक हे वर्सा यात्नीकपणाचो रुपया आनी भांगारा उत्सव मनयतात. तांकां आमी परबी दिता आनी तांच्या बऱ्या वावरा खातीर देवाक दिनवासता. आनी ह्या वेळार आमी मोगान उगडास करता. एक वरसभर फाटीं आमच्या सांगाता आसलोल्या जायतेच यात्नीक बापाचे घरा परतल्यात. तांकां सगल्यांक सुर्गीचें सूख मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन तांचे पासत मागुया आनी मिसाची भेटेक तयार जावंक आमी तयारी करुया. आमी सगळीं यात्नीक तशेंच लौकीक भावार्थी पवित्र सभेचे वांगडी तर यात्निकांक गवळी बापा सांगाता आयच्या दिसाक देव मंदिरांत येवकार दिताना उबी रावन गायन गावया. जेजू आमचो परम यात्नीक तुमच्या हात पानाचेर ते मेळटा. पेज नंबर 2 पान 2.
वयल्या आमच्या गोंयच्या महादोर प्रांतांक आमकां व्हडा संतोशाची खबर म्हणल्यार आमच्या महादोर प्रांताक तशेंच वेगवेगळ्या धार्मीक संस्थांक जायते नवे यादनीक फावो जाले. तांकां आमी दर एकल्याक ह्या वेळार कार्दिनालाच्या हातांतल्यान एक गुलाब दिवन खिरीत येवकार दितले. हांव नांवां काडटां तशेंच तुमी मुखार येवन तुमचो गुलाब स्वीकार करचो आनी येवकार स्वीकार करचो. Reverend Father Frankie Carvalho, Reverend Father Marvin De Costa, Reverend Father Marvin Fernandez, Reverend Father Afzal Fernandez, Reverend Father Ashley Correa, Reverend Father Princeton Oliveira. Tits Bashin, religious priest ordained since April 2023, Order of Friars Minor Capuchin, Father Alistair Sequeira, OFM, Father Joliffe Ribeiro, Society of Jesus Jesuits, Father Sean De Silva, Society of the Missionaries of Saint Francis Xavier Pilar, Father Balthazar Fernandez, Society of the Catholic Apostolate Palotines, Father David Fernandez. देव बरें करूं आनी सगळीं आमी मिसाचे भेटींत वांटो घेवंक उबे रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो आणि अपुरबायेच्या यादनीक बाबानो, आमच्या दोन प्रांतांतलो एक यादनिकांचो समुदाय कसो ह्या तेला पवित्र कोच्या मिसान वांटो घेवंक आमी आयज ह्या देव मोदिरांत एकठांय जाल्या. हे समोरमणींचो खेरीत शेवट म्हळ्यार धर्म अध्यक्षा कडेन यादनिकांचो संबंद दाखोवंक आनी खोलावंक. सोम्या जेजून आपल्या धर्मदूतांक आनी आमकां आपले यादनीकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्षिक उगडास आयज आमी करता. तर देवान आमकां आपल्या उदारपणान दिल्ल्या श्रेष्ठ मुनयारी यादनीकपणाच्या देण्या खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक हे समोरमणेन दिन वाचुया आनी आमी खरेंच जेसू भाशेन परिशोदीक यादनीक आनी गोवळी जावंक देवाचे कृपेचें बळ ह्या मिसांत आमकां मागुया. तेच परी सगळ्या आमच्या यादनीक भावांचो ज्या कसल्याय कारणाक लागून हांगासर पावूंक नान, अदीक करून पिडेंत आसलेल्या जाणट्या कोश्ट आडकोळींक सांपडलेल्या आमच्या पाद्री भावांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया. आयज करीत भाशेन आमच्या दामावच्या मिसावान वावुरतल्या आमच्या यादनिकांचो आमी उगडास करता. तांचे थोडे प्रतिनिधी आयज हांगासर आमचे मदें आसात. तांचे सोबे आमी दुसऱ्या यादनिकांक पळोवन तांचो उगडास करता. अदीक करून गेल्ल्या गोवळी कोर्सा आमच्या दोर प्रांतान मेलेल्या सगळ्या आमच्या यादनीक भावांचो उगडास करून तांकां देवान
सासणीक जिविताची मजुरी फावो करची म्हूण मागतना सगळे आमच्या शेळयांचोय उगडास करूया. अदीक करून आमच्या जिवितान आनी मुणयारपणान आमकां आदार दितात, आमकां समजतात, आपलो उदार सहकार तेंको दितात. तांचेर सगल्यांचेर देवाचो आशीर्वाद आमी मागुया आनी आमचे बाबडताचे दोबाशीक समरुमणे तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी सगळे हुस्कोत कितले पावटी आमी चुकले हांव म्हूण वळखुया. हांवूय बिस्कोसो जायते पावटी चुकलां आसतलो. तुमकां घोडेक समजूंक मानून घेवंक जायते पावटी हांव चुकलां आसतलो. देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागूंक आमी आतां तयार जावया. सगळीं सांगाती देवाचे काकळुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां मुगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. उभी राहूया. प्रार्थूया. सोर पोदवेदार देवा,
आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पवित्र संस्कारांनी जेसूच्या जिवान तूं आमकां भरताय. तर तुवें मागलोल्या तुझ्या पुताचो सुवादीक परमोळ आमी सगळीं जायशीं कर. हें आमी मागतांव तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. हे वेळार गवळी बाप 9 शिसांच्या तेलाचेर आशीर्वाद घालतलो. 9 शिसांचें तेल पवित्र स्नान दिताना आमी वापरता. हे तेलाचे माकणे वरवीं देंवचाराची पदवी मोडून वेता. शुभ वर्तमानाची परिपूर्ण समजुणी जोडूंक जाणवाय मेळटा आनी क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येता तेन्ना तांचेर जैत मेळूंक गोठाय फावो जाता. मागण्यांचे मनान हे रितीन वांटो घेवया. सर्वेस्परा देवा, तुजेर विस्वास ठेवतात तांकां तूं राखताय. ह्या तेलाचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी पवित्र स्नानांक तयार जाल्ल्या ह्या तेलान माखणी घेतल्या सोमेस्तांक जाणवाय आनी गोठाय दी. शुभ वर्तमानाची समजणी परिपूर्णयेन जोडूंक तांकां पावय. क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येतात तांचेर जैत व्हरूंक तांकां आदार दी आनी पवित्र सोबेन तुज्या कुटुंबान नव्या जल्मांच्या संतोशाक तांकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. क्रिस्माचें तेल संस्काराचो शुभ वेळो. हें तेल संस्कारणी आनी देव मंदिराची संस्कारनीत आल्तार पवित्र करूंक आमी वापरता. पवित्र स्नानांत ह्या तेला वरवीं देव आमकां प्रभादी, याज्ञीक आनी राय म्हूण मागता. तिरावणी संस्कारांत होच सोडवणेचो वावर भिरांती वेळेन फुडें व्हरूंक ह्या तेला वरवीं आमकां पवित्र आत्म्याची मोर आनी गोठाय मेळटा. दर मुण्याऱ्याचे संस्कारणी वरवीं खेरीत आपोवणें दिवन वेंचून काडलेल्या आपल्या सेवकांक क्रिस्ती पोरचेक पवित्र करच्याक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ह्याच तेला वरवीं मागतात. हेच मनांत हे संस्कारणेचे रितीन वांटो घेवया. हांव विनयतलों तेन्ना सगल्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आपलो उजवो हात पाठोवचो. देव आमचो सोरपोदवेदार बाप, हें तेल पवित्र करूं म्हूण प्रार्थुया. अशें ह्या तेलान माखलेल्या सगल्यांचें काळजान आनी मनान रुपांतर जावन सासणीक तारण जोडूंक पावूं. थोड्यो घडयो ओगींच रावन ह्या तेलाचेर देवाचो आशीर्वाद मागुया. बापा, तुवें मोगान आमकां दिल्ल्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचतांव. तुवें आमकां जीव दिल्ल्या खातीर आनी तो जीव बलिश्ट आनी संपूर्ण करूंक तुवें दिल्ल्या संस्कारां खातीर आमी तुका आर्गां दितांव. आदल्या कोरारान तुवें तुजे पोरजेक ह्या पवित्र तेलाची पदवी जोडकुशी केली आनी काळ भरतोच तो गूट तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या जिवितान संपूर्णायेक पावयलोय. आपल्या कोश्टा, मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं ताणें मनशा कुळाची सोडवण केली. तुजें सोडवणेचें काम सोंपोवंक आनी गरज आसलेल्या सोर देण्यांनी पवित्र सोबेक भरूंक तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडलोय. तो वेळ ठावन
तूं पवित्र थिरावणेचे खुणेन तुझें जिवीत आनी तुजो मोग मनशांक दीत आयलाय. पवित्र स्नानान परतून जल्मल्ल्या सोमेस्तांक तूं तुज्या पवित्र आत्म्यान माखून थीर करताय. ते माखणे वरवीं तूं तांकां तुज्या पुता क्रिस्ता सारकें रूप दिवन तांचें रुपांतर करताय आनी ताच्या रायाळ याज्ञिकी आनी प्रवादीक कामांचे वांटेली करताय. मागता सगल्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आतां आपलो उजवो हात पाठोवचो. देखून बापा, तुज्या मोगाचे पोदवेन ह्या तेला आनी सुगोवन पोरमोळाची मिसळणी तुज्या आशिर्वादाची खुणा आनी जोर जायशी कोर. ताची माखणी घेतल्या आमच्या भावां भयणींचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांची देणी ओत. ह्या तेलान खुणायिल्ल्या दर एका जाग्या आनी वस्तुथान पवित्रपणाचो पोरजोळ पडूं. पूण चड करून बापा आमी मागतांव माखणेचे खुणे वरवीं तुजी पवित्र सोबा तूं वाडोय आनी तूं बापा क्रिस्ता तुज्या पुता सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सगल्यान सगलोच आनी एकलोच जातलोय ते सासणीक मोहिमेक पावोसोर ती वाडोत वाडोत वचूं सासणांच्या सासणांक. आमेन. सगळे बसुया. थोड्योश्यो कळोवण्यो. आयज आशिर्वाद घातलोलीं तेलां सेवाधर्मीक केंद्रांत मेळटलीं. दर एका वाराड्याच्या विगार वारणी जेवण जाले उपरांत येवन ती व्हरची. याज्ञिकांक चोत्राय. सदांचे भाशेन मीस जाले उपरांत आमी कांय वेळ सांगाता सारूंक आनी आमची तान बूक मारूंक गवळीक विंद्या मंदिरांत वेतोले. लोक जे आमचे मदें आसात जो हाचीर आसा तांणी आपली तान बूक मारूंक आमी वेवस्था जी काथेद्रालाच्या भायर केल्ली आसा. मोगाच्या इश्टानो, दोन प्रांतीक गवळीक संचालय डायसिसन पास्टल सेक्रेटरिएट वर्साच्या वर्साक आयच्या व्हडा दिसाक नव्या गवळीक वर्साक वापरचे खातीर डायसिसन पास्टल डायरी तसोच पास्टल प्लॅनर उजवाडाक हाडटा. आतां भोव श्रेश्ठ आर्चबिस्प फिलिप नेरी कार्दियल फेरांव आनी तेच बरोबर एमेरिटूस बिस्प एलेक्स डायस हांच्या हातांतल्यान तांचें विमोचन जातलें. मागता डायरी आनी प्लॅनर तयार करूंक आदार दितली भयण आयरीन रोचा आनी त्यो घेवन आल्तारा मुखार येवच्यो.
डायरी आणि प्लॅनर हांचे विमोचन केल्या खातीर आर्चबिशप फिलिप नेरी कार्दियल फेरांव आणि एमेरिटूस मिस मेलेक्स डायस हांकां आमचे खेरीत दिनवास. दोन प्रांतीक गोवळीक संचालय हातूंत वावुरतल्याच्या नांवान जाणी ही डायरी आणि प्लॅनर तयार करूंक आपलो आदार दिला तांकां सगल्यांक कोणाचेंच नांव काडिनासतना आमी दिनवासतांव आनी तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागतांव. मीस जाल्या उपरांत त्यो विक्रेक मेळटल्यो. तुमी त्यो घडटा ते भाशेन घेवच्यो पूण गर्दी करची न्हय. शेकीन आमचो कार्दियल आमकां सगल्यांक दोन उतरां सांगतलो. म्हज्या मोगाच्या याज्ञिक भावांनो आनी भावां भयणींनो, म्हजीं दोन दिनवासलेचीं शेवटाचीं उतरां सांगच्या आदीं दोन गरजेच्यो कळोवण्यो करूंक सोदतां. पयली कळोवणी म्हळ्यार तुमकां घोडेक आमचें प्रसिद्ध पत्र सर्कुलर लेटर ह्या म्हयन्याचे 7 तारखेचें तुमकां पावलां आसतलें. फाल्यांच्या दिसा आमी खेरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत आनी सगळ्या भारताच्या दोन प्रांतांनी राष्ट्रीक मागण्यांचो आनी उपासाचो दीस पाळटले. वी ऑब्जर्व टुमॉरो in all the dioceses of India, tomorrow, Friday, a national day of prayer and fasting for the church and the nation. I would just like to read 2 small parts of this circular. I suppose all of you have read. The President of the Catholic Bishops' Conference of India has recently issued a circular informing that the members of this episcopal body during their last plenary assembly held in the month of January 2024 had resolved that a national day of prayer and fasting for the church and for the nation should be observed throughout our country on Friday, the 22nd of March 2024. Prayer and fasting for the church and for the nation during Lent are most desirable Lenten practices, bringing a lot of spiritual benefit for individuals, communities, and the society as a whole. By engaging in prayer and fasting, we align ourselves with God's purposes, seeking His intervention in the spiritual battles that affect both the church and the nation. Through these practices, we wage war against sin, injustice, and spiritual oppression, inviting God's kingdom to come and His will to be done in the church and in the nation. I call upon all our clergy, especially pastoral clergy, to inform their respective parishioners about this special day of prayer and fasting for the church and for the nation, and to organize at least a few of the spiritual exercises suggested in this circular on Friday, the 22nd of this month. May the Lord listen to the united prayer of His children and send them His help and protection. हांव तुमकां सगल्यांक उलो मागतां, सगल्या आमच्या याज्ञिकांक, धार्मिकांक, लौकिकांक, न्हयच फाल्यांच्या दिसा पूण ह्या दिसांनी आनी ह्या म्हयन्यांनी खेरीत भाशेन पवित्र सभे खातीर आनी आमच्या देशा खातीर थांबून आसतना देवाक विनंती करूं. The second important announcement, just yesterday I received a letter from Rome, from the Congregation of Oriental Churches, its prefect Claudio Cardinal Gujarati, written on Ash Wednesday,
which reached me yesterday through the Apostolic Nunciature. I will forward this through our communications center to all our priests, religious, so that its contents may be made known. But since we are a large gathering of priests, and this is something that concerns Good Friday, I would like to read parts of this letter of the prefect of the congregation for the Oriental churches. Just parts of it. The letter says, Pope Francis has never ceased to express his closeness to all those affected by the conflict in the Holy Land, and to cry out to men and women of goodwill, urging them to work for peace and to respect the sanctity of every human person. In recent times, he expressed these words, I am close to all those who are suffering, Palestinians and Israelis. I embrace them in this dark moment, and I pray for them a lot. May the weapons be stopped. They will never lead to peace, and may the conflict not widen. Enough, enough, brothers, enough. This was the Angelus message of the Holy Father on 2nd November last year. The pilgrimage to Jerusalem has a history as ancient as Christianity itself, and not only for Catholics. This is made possible even today by the generous work of the Franciscans of the custody of the Holy Land and the Eastern churches present there. They maintain and animate the holy sites, a living memory of Jesus' steps and actions, a visible testimony of the God who made himself flesh and blood to save us, mud animated by the breath of his Spirit. Thanks to their dedicated work in those places, we continue to pray unceasingly for the whole world. Since its origins, the Church has continuously and passionately cultivated solidarity with the Church of Jerusalem. In the late medieval and modern era, the Supreme Pontiffs intervened several times to promote and regulate the collection for the Holy Land. The collection was last reformed by Pope St. Paul VI in 1974 with his apostolic exhortation, Nobis in Animo. Pope Francis has also often emphasized the importance of this ecclesial gesture. Dear brothers and sisters, this is not merely a pious tradition for a few. Everywhere in the Catholic Church, the faithful have an obligation to offer their contribution to the so-called pontifical collection for the Holy Land, which is collected on Good Friday, or in some regions on another day of the year. We will do the collection again this year, hoping in your particular generosity. And do you know why? Because apart from the custody of the holy places that saw Jesus, there are still Christians living and operating in the Holy Land amid many tragedies and difficulties, often caused by the selfishness of the powerful of this world. Over the centuries, many died as martyrs so as not to see their Christian roots cut off. Their churches are an integral part of the history and the culture of the East. But today, many of them cannot take it anymore and abandon the places where their fathers and mothers prayed and witnessed the gospel. They leave everything and flee because they see no hope, and ravenous wolves divide their spoils. The Christians of Iraq, Syria, Lebanon,
and many other lands turn to us and ask, help us to spread the sweet aroma of Christ again in the East. I address you so that their cry does not go unheard, and that the Holy Father can support the local churches in finding new ways, opportunities for housing, work, and educational and professional training, so that they may remain and not get lost in the West, a world they don't know, which is so different from their feelings and their way of witnessing to their faith. If they leave their small businesses serving pilgrims who no longer come to Jerusalem and Palestine, the East will lose part of its soul, perhaps forever. Make them feel the solidarity of the church. I express Pope Francis's gratitude to the local churches, to the Franciscans, to the many charity volunteers, true children of peace, witnesses of the Prince of Peace, and also to all of you for your prayer and your contribution for the Holy Land and for all those who dwell there. हांव तुमकां सगळ्यांक उलो मारतां. किरीत भाशेन आमचे मागणे हे पोरशे खातीर, उदेंतीचे पोरचे खातीर, for the nations of the East, we know they are suffering, they are dear to us. तांचे खातीर किरीत मागणे ह्या दिसांनी आमी देवाक उबारुया आनी निमाण्या सुंक्रारा दीस उदारपणान तांकां आमची मोजत दिवया. आनी हें सांगल्या उपरांत तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक, आमच्या मानेस्त बिस्पालेशाक, पाद्री भावांक आनी सगल्या आमच्या दोन प्रांतांतल्या यादनिकांक हांव दिन वाचतां. आनी हांगा तुमचे सगळे दुसऱ्या आमच्या सगल्या यादनिकांक जे हांगासर पावूंक नात, जे आमच्या दामांवच्या दिवच्या वाठारांत वावुरतात, तांकां सगल्यांक मनान धरून हांव तुमकां सगल्यांक दिन वाचतां. ओरोस बोर आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या आकारणेच्या घरांनी आनी दुसऱ्या बांदावळींनी, इन्स्टिट्यूशन्स तुमी विस्वाशीपणी तुमचे मुनियारपण चलयतात आनी आमचे पोरजेची सेवा करतात. तुमकां सगल्यांक आमचो काळजांतान दिनवास. किरीत भाशेन पिडेस्त जाणटे आमचे पाद्री भाव आसात, तांचो हांव किरीत भाशेन उगडास करून नोयस तांकां दिन वाचतां. तांकां आमच्या मागण्यांचो तेंको भासायता आनी तुमी तांचे सवे आमचो सांगाती हुस्को दाखोवंक तुमकां उलो मारता. आयचो सेवाधर्मीक सेवाधर्म आनी ह्या उपरांत जातलो हें भावपणाचें जेवण तयार करूंक जायते आनी जायतीं भावुरल्यान कोणाचेंच नांव घेनासतना आमच्या सेवाधर्मीक केंद्राक तातूंत वावुरतल्यांक, हे फिरगोजेच्या गवळ्यांक आनी सगल्या फिरगोजकारांक, गवळीक विद्या मंदिरांतल्या यादनिकांक, प्रधान सेवकांक आनी दुसऱ्यांक आयची सेवाधर्मीक समोरमणी ओर्ता बोरीत जावंक आदार दिलेल्यांक, गायन मंडळीच्या वांगड्यांक, वेदी सेवकांक, दुसऱ्या व्हॉलंटियरांक, हे आमचे इगोर्जेन वावुरतल्यांक सगल्यांक कोणाचेंच नांव घेनासतना सगल्यांक म्हजो दिनवास आनी म्हजी शबासकी. आतांच आमी ही आमची पास्टोरल डायरी आनी प्लॅनर हाची उक्तावणी केल्या. ती तयार करूंक आमचो डायसिजन पास्टोरल सेक्रेटेरियट, न्यू एज प्रिंटर्स आनी जायतीं आमचीं भाव भयणां वावुरल्यान तांकां आमचो खेरीत दिनवास. आमच्या चडशा फिरगोजांनी आमच्या उल्याक जबाब दिवन बऱ्या समारितनाची निधी, न्यू गुड सॅमॅरिटन फंड सुरू जाला म्हूण आमी संतोसता. ह्या निधी उद्देशी आमच्या गोरजेबंद भावां भयणींक आदार मेळचो आनी ज्या ज्या फिरगोजांनी
ही न्हीद दीस रापूंक निमाणी पावलां मारतात तांणी बेगीनची पावलां मारून आमचे गोंयचे दोरपांतांतल्या सगळ्या फिरगोजांनी हे पास्कांचे परबे आदीं ही न्हीद दीस टापून ही न्हीद दी आमी जिवंत जालेल्या जेजूक पास्कांचे परबे दिसा एक दान कशी भेटोवची म्हूण हांव तुमकां उलो मारतां सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी तुमचे उदेशी सगल्या आमच्या पाद्री भावांक आमच्या प्रधान सेवकांक आमच्या धार्मिकांक आनी आमच्या लौकीक भावां भयणींक देवाच्या आशिर्वादान भरलेले पवित्र सातोळे आनी देवाचे कृपेन आनी खुशालकायेन भरलेली पास्कांची परब हांव आवंडेतां. सगळीं आमी उबी रावया आनी हो दोबाचीक आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया आनी दर एका मागण्याक आमेन म्हूण आमी जबाब दिवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. काकळुसार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मोरणान तुमकां मायेमोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. आमेन. आपणाचेर मरण घेवन जेजून आमकां सासणांच्या मरणांतलीं सोडयलीं. आतां तो अमोर जिवीत तुमकां फावो करूं. आमेन. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो. ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आतां सगळ्या दोबाच्यान आमचे यात्नीक जे काजूल घालून आसात ते गवळी बापा सांगाता मिरवणुकेंतल्यान साक्रिस्तीन वेतले. सोर यात्नीक आनी गवळी बाप एक कूड कशी एकठांय जावन हे समोरमणीन वांटो घेवन आमी दादोशी जाल्या. शेवटाचे गायोन आमी गावया. संवसार सोंपपुऱ्यान तुमच्या हात पानाचेर ते मेळटा 5-7.